घाई घाईन आसा कित्याक आमकां डोंगरेर ब्रायड आसा कोल्यावाडो कोले खंय दवरल्या ती साडी सायबिणी आनी कितें दवर लोकांची साडी दवरूं नाका स्टेप बाय हॅलो फ्रेंड्स, वेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स आमची घाई घाईन आसा कित्याक आमकां डोंगरेर ब्रायड आसा आतां आनी लेट आसा म्हणल्यार तिचो मुहूर्त आफ्टरनून म्हणल्यार 3 o'clock 3 जावन कितें तरी. सो तेका बाय 1 o'clock अशें रेडी जावंक जाय आनी आतां जाले 9:15 आनी आमी आतां बेगीन सगळें रेडी दवरला फक्त घेवपाचें आनी कोणे तरी साडी तेंचीच फॅमिलीन दिल्ली प्री प्लेट करपाक. सो तिवूय वांगडाच हाड म्हणल्या तिवूय व्हरता आनी थँक्यू सो मच तुमी तो प्री प्लेट व्हिडिओ इतलो पळयलो बरो. खूब जाणांनी तेज्या बरे कमेंट्सूय केल्या, थँक्यू तुमकां. सो आमी मेळटा तुमकां ब्रायडागेर वांगडा आसतले अपर्णा म्हाजे हेअर आर्टिस्ट आनी एक आसतले. सो आमी सगळे जाण मेळून करतले आनी तेजें जावं म्हणल्यार तेजें जाता जाता म्हटल्यार म्हाका आगासायनूय आसा एक ग्रुम्स फॅमिली. सो मागीर थंय जावन थंय वयतले आनी तेंचे मागीर मेकओवर करतले. सो तुमकां सगळें हे मे बी एकच ब्लॉगान मेळटलें. सो चला तर आमी फुडें मागीर थंय मेळया. बेल्ट लागता बेल्ट नाल्यार बॉटल कितें पडले डोंगरेर गो हे कितें म्हणटा मोळयेर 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 कोल्यावाड्यार इतले पर्यंत मोळयेर मंडूर न्हू हांगा मंडुरान मंडुरान ओके मंडूर आनी कसलो वाडो कोल्यावाडो कोले सो लोकेशन आमची कितें जालें जाणा एक्चुली वयर पाळपोळी पळय पारपोळी कडेन म्हणल्यार देवूळ आसा हांगा आनी एकदां आमी ना दाखोवना ते गेल्ली अशी वाट आसा खंय डोंगरार वचपाक. आनी पारपोळी कडेन म्हणल्यार थंय नवदुर्गा देवीचेच हें आसा म्हणल्यार तिणें पळय स्टेप मारलेली न्हू गांवशिकान म्हणटा पळय. सो थंय तिजी स्टेपां आसा आनी थंय बरें आतां देवूळ बी बांदलां. सो अशी वाट आसा आनी आमी आमच्या थंयच्यान वयता. सो कितले बरें भितर आमकां इतले लागीं आसून म्हाका सुद्दां खबर हांगा पावूच ना केन्ना हें घर तेंचें. आनी आतां कळ्ळें ती व्हंकल बी कोण ती व्हंकलेक आमी तेज्या मम्मीक भावाक बी वळखता. म्हाका तेणें म्हणलेलें डोंगरेर सो म्हाजे तकलेन डोंगरेर आहलें. डोंगरेर गेलें आनी लोकेशन मारलें तेन्ना लोकेशन परतें दाखोवपाक लागलें. मागीर कोणाक विचारून आमकां कळ्ळें हांगा म्हणून. सो सगळो दोंगर आनी अशें बरें उदक व्हांवता आनी आमी आतां वयता. आमी डिले ना, आमी टायमार आसा, आमीच बेगीन येयल्ली सो तें बरें जालें. सो चला तर फ्रेंड्स मेळया. आगो बाये खंय दवरल्या ती साडी सायबिणी आनी कितें दवर लोकांची साडी दवरूं नाका. म्हाका देवान काडची पडटली. कोण दी मागीर पळय बरें मुगो न्हू हें उदक बीन यूज करून. पंप बी लायला टेन्शन ना नळ गेल्यार बरें. हांव म्हाका बेस्ट न्हू हे बावपणाक अशें अशें जाय खंय. आमचे थंय बांय मारूया अशें आमी. बांय आसा आमचे थंय बरी क्लीन जाय. बरें दिसलें हांगा थंड बीन. डोंगरा फाटल्यांतल्यान कोले बीन येयना काय येताले सर पयलीं म्हणून ते कोल्यावाडो दोग जाण बसले कोल्यावाडो. पळय कोलो दाखयता तुमकां. आवय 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 एका सरिताल्या धरतले आहले गट वताक बसला तो सुकपाक. खरंच कडकडटा मगो तो. आनी दोग जाण आसा
त्यात आज 4 जण भाव भयण येयली आनी वळी कडकडटा मगो वले आसतले आत लायलो भयण अरे जाला तांकां तकली अरे आनी क्यूट तकली एकूच पळय तांकां कितें जालां हे ताका ना ब्रावन आहा ताका चड ना आमचे कितले स्टुडंट्स आसा पळय शिकता पळय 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 स्टेप बाय स्टेप मेकअप ट्युटोरियल लायव्ह आनी आतां नेक्स्ट सिजनान ती सगळीं जाणां म्हाज्या वांगडा येतली न्हय मेकअप लायव्ह शिकपाक मेळटा हेल्पाक लायव्ह सारकें सेशन येतली मगो आर्या कोण हात वर करा आनी